कॅप्टन पाळटा आणि जेन्ना कॅप्टन विराटून आपले फॉर्म भरपाक गेल्लो साउथ गोवा हेजे तेन्ना तेणें शपथ घेतलेली आसा थंयसर कितें बाबा जे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आसा ते आपूण पाळटलो म्हणून. आयज जो मनीस कॉन्स्टिट्यूशनाक मानना तुमकां खबर आसा अशे कितलेशे लोक जे देशा भितर देशद्रोही म्हणटा आमी तांकां, स्पेशली तुमकां खबर आसतलें जे एंटी इंडियन जे काम करता एंटी नॅशनलिस्ट म्हणटा ते जे लोक आसा आमी पळयता जे कॉन्स्टिट्यूशनाक मानना आनी ते देशाच्या विरुद्ध काम करतात तांकां आमी टेररिस्टूय म्हणटा आमी तांकां खूब जाणां. सो आयज खंय तरी असो दुबाव येता हो मनीस कॅप्टन आसा ताका बाबा कॉन्स्टिट्यूशनाच्या बद्दल मात सुद्दां आपुलकी ना, प्रेम ना जाल्यार हो आनी हे तेजे फर्स्ट टायम न्हू, हो हॅबिच्युअल ऑफेंडर देशाच्या विरुद्ध उलोवपाक ऑफिशियल ऑफेंडर आसा तो. कित्याक तुमकां खबर आसतलें सेंट जेसिंतो आयलँडाचेर जेन्ना 75th इयर आमी सेलिब्रेट करताले तेन्ना आख्ख्या देशान जेन्ना गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें कितें सगळे कडेन फ्लॅग लावचे, सगळे आयलँडांचेर सगळे कडेन जे जे मेन स्पॉट आसा थंयसर फ्लॅग चडोवचे देशाचो, जाल्यार थंयसर आमच्या सेंट जेसिंतो आयलँडाचेर जेन्ना फ्लॅग चडोवपाक आमचे आर्मीचे नेव्हीचे लोक येले जाल्यार थंयसर तांकां फ्लॅग चडोवपाक दिल्लो ना. थंयसर ताणें स्टॉप केलें सगळे गांवाच्या लोकांक हाडून. हो एक आसा. मागीर छत्रपती शिवाजी महाराजाचे तेजेर अगेन्स्ट ताणें उलयलेले आसा. म्हळ्यार एवरी टायम तो खंय तरी कम्युनल हार्मोनी क्रिएट करपाक लागून ट्राय करीत आसा तो आनी इज अ हॅबिच्युअल ऑफेंडर. सो आमी मागलेले आसा आमच्या इलेक्शन कमिशना कडेन की इमिजिएटली तेजे डिस्क्वॉलिफाय ताका करचो आनी आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर मुद्दाम FIR फायल केल्लेली आसा तेजेर FIR जावची म्हणून. कित्याक बाबा इज अ अगेन्स्ट एंटी नॅशनलाचेर काम तो करीत आसलो आसा. कित्याक हो कॉन्स्टिट्यूशन आसा तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो कॉन्स्टिट्यूशन आसा आनी हे कॉन्स्टिट्यूशन ते सगळे आख्खे देशाक आमचे सगळे धर्म जातीच्या लोकांक सगळे रिलीजन कितलीशी आमची भाशा आसा सगळ्यांक एकट्ट दवरलेलो आसा ह्या कॉन्स्टिट्यूशनाक. आनी आयज तो स्वता आंबेडकराचो जो ताणें कॉन्स्टिट्यूशन तयार केलो तेकाच मानना जाल्यार आयज खंय तरी तेजे अगेन्स्ट तो गेल्लो आसा हे कॉन्स्टिट्यूशन. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे हे जे असलेले त्या टायमाचो प्रायम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू हो कोण तेंच्याच पार्टीचो आसलो काँग्रेसीचो. सो तेंचे संविधान हे कॉन्स्टिट्यूशन तेन्ना तेंच्यांनी स्टार्ट तेका तो मानना. आनी प्लस तेणें सांगलें की आपल्यान राहुल गांधीक सांगलेलें आसा म्हणून 5 वर्सां पयलीं जेन्ना बाबा अशें आसा म्हणून. सो राहुल गांधीकूय खबर आसलेलें. सो राहुल गांधी सुद्दां हेच्या बरोबर आसा. राहुल गांधीक सुद्दां अशें दिसता की बाबा हे आमचे जे काम तो चलयला तो एंटी नॅशनल काम चलयलें आसा हेच्या भितर खंय तरी राहुल गांधीचो सहभाग आसा. राहुल गांधीनूय क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें आनी तो सांगता पळय बंद तो कॅप्टन विराटो. आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर येयलेले आसा आनी आमी कंप्लेन फायल केलेली आसा आनी आमी सांगलेलें आसा हे कंप्लेनीन सगळे डिटेल मेन्शन केलेले आसा. जे साउथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा काँग्रेसीचो कॅप्टन विराटो फर्नांडीस जे ताणें एक 2 दीस पयलीं जे बेतलबातीन मिटींग जाल्लेली त्या मिटिंगेन ताणें जी लँग्वेज यूज केली अगेन्स्ट आमचो जो देशाचो संविधान आसा कॉन्स्टिट्यूशन आसा तेजे अगेन्स्ट तो उलयलो. आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा स्पीच तो कितें उलयला तिवूय आमी डिटेल दिल्ली आसा पेन ड्रायव्हाचेर घालून. आयज तो म्हणटा की आपली स्पीच हे केल्ली आसा ट्विस्ट केलेली आसा. सो आयज जी स्पीच ताणें ओरिजिनली जी उलयला तीच आमी लायलेली आसा. खंयच्यो तेजे स्पीच ट्विस्ट केलेली ना. ताणें डायरेक्टली म्हटलेलें आसा जे आमचे गोंय जेन्ना लिबरेट जालें 1961 तेन्ना तेच्या पयलीं हो गोंय भारताचो अंक नासलो आनी तेजे वगले लिबरेट जाल्या उपरांत जेन्ना विजय ऑपरेशन जालें आनी जेन्ना लिबरेट जाल्या उपरांत हो जो कॉन्स्टिट्यूशन आसलो तो इंडियेचो तो आमच्या गोंयकारांचेर थापलो अशें ताणें उतार उलयलेलें आसा. सो जेन्ना हे तो उतार उलयता तेन्ना हांव तांकां विचारपाक सोदतां जे गोंय लिबरेट करपाक लागून जे आमचे फ्रिडम फायटर आसलेले जे गोंयकारान आमचे फ्रिडम फायटरांनी जे गोंय लिबरेट करपाक लागून जे त्रास काडले जे तेणी बलिदान दिलो आपलो आनी कितलेशे फ्रिडम फायटरांचो जीव गेलो आयज तांकां सगळ्यां कडेन अपमान केल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर तेंचे जे एलायन्स आसात तांकां आमी विचारपाक सोदता जे इंडियन म्हणटा तेजे भितर मागीर आम आदमी पार्टी आसले तृणमूल काँग्रेस NCP काँग्रेसीचे बाकीचे सगळ्यांक विचारपाक सोदता हांव बाबा तुमी असल्या मनशाक जो संविधानाच्या अगेन्स्ट उलयता असल्या मनशाक तुमी सपोर्ट करतले नाल्यार तुमी जाहीर माफी मागची लोकांची इन रिटर्न ह्या पार्टीन जे एलायन्स पार्टी म्हणटा पळय तेंच्यांनी माफी मागची की बाबा तेंच्यांनी जो शब्द कॅप्टन उलयला हो बाबा सारको न्हू म्हणून. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जो काँग्रेसीचो लिडर ऑपोजिशन आसा तो एक कुंकळे गांवसून येता थंयचो तो आमदार आनी हे जे आमचे फ्रिडम गोंयाक लिबरेट करपाक लागून जो मुवमेंट स्टार्ट जालो तो कुंकळेसून स्टार्ट जाल्लो.
आनी कुंकळे असो एक कॉन्स्टिट्यूशन आसा ते सगळे आमचे मातयेच आसा कितल्या लोकांचे बलिदान आनी जो सगळे आमचे त्या टायमाचे पोर्चुगीजाच्या अगेन्स्ट जे वातावरण तयार करपाक लागून हे सगळे कुंकळीसून जाल्ले आसा. हे कुंकळीचे लोक हे आमचे युरी आलेमाक माफ करतले हांव ताका प्रश्न विचारपाक सोदता. ताणें जाहीर माफी मागची आख्या कुंकळकरांची. कित्याक काही दिसांनी बेतलबाटी हांगा जाल्ल्या पॉलिटिकल रॅलीन भितर काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट विरियातो हांणी भारतीय संविधान म्हणजे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हाजेर जे अपमानास्पद आनी ब्युरोक्रेटरी कमेंट्स जे पास केले, खास करून ताणें म्हणटा आसतना भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हें गोंयच्या हड्ड्याक जबरदस्तीन मारलें अशें जें म्हळें. म्हणजे तेन्ना ही जी गजाल म्हणिल्ली आसा हातूंतल्यान एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ह्या मनशाचो भारतीय संविधानाचेर आमच्या भारतीय सार्वभौमत्वाचेर कसलोच ताजो विश्वास ना. जो मनीस कॅप्टन अशें स्वताच्या नांवा पयलीं म्हणून घेता, एक सामान्य भारतीय नागरीक म्हणून सुद्दां आमचो सगळ्यांचो भारतीय सगळ्या मानचिन्नाचेर आमची अटल अशी श्रद्धा आसता, आमचो विश्वास आसता, आमच्या मनांतल्यान आमकां त्या गोश्टी बद्दल प्रेम आसता. ते मागीर आमचो देश, आमची संविधान, आमचो राष्ट्रध्वज ह्या सगळ्या गोश्टींच्या बाबतींत मनांत इतलो अत्युच्च आदर आसता आमच्या मनांत. पूण एक जो स्वताक भारतीय सैनीक म्हणटा आशिल्लो म्हणटा, माजी सैनीक म्हणटा, ह्या मनशान भारतीय संविधान हे आमच्या गोंयकारांच्या हड्ड्यार हाडून जबरदस्तीन मारला अशें म्हणप जाल्यार म्हाका दिसता हाजे सारको आनी निशेध करपा सारकी आनी दुसरी गजाल ना. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाचो, आमच्या इंडियन सोवरेंटीचो हो ढळढळीत अपमान आसा, इन्सल्ट आसा. आनी ताजे खातीर आज आमी हांगा ऑफिशियल कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. जे बेतलबाटीक लागता ते हांगाचे कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर आमी कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. ह्या कंप्लेनीच्या बाबतींत अदीक म्हायती तुमकां आमचे अमोघ आर्लेकर हांचे कडेन मागता की ताणें अदीक म्हायती